आमची मिटींग फाटल्या विकान घेतली गेली आमच्या ऑपोजिशन लिडर माननीय प्रतापसिंग रावजी राणे ह्या संदर्भात ती की जे सीसीटीव्ही कॅमेरा ज्यो आयज वाळपय आमी बसोवपाक सोदताले, हेज्या पयलीं आमी बसोवपाक सोदताले, पूण काही कारणांक लागून त्यो आमी बसोवंक पावले ना. म्हणून पयरची जेन्ना मिटींग आमची आमचे ऑपोजिशन लिडर प्रतापसिंग राणेन जेन्ना घेतली आनी तेन्ना डिवायस पी आमचे आहले महेश गांवस ते बी उपस्थित आहले आनी तितूंतल्यान आमी आयज एक पॉयंट एलोकेट केल्ले आसा आनी ते पॉयंट म्हणजे एक नाणूस जंक्शन, मेन नाणूस जंक्शन जे आसा ती म्युनिसिपालिटीची बाउंड्री आसा आनी ती बाउंड्रीक लागून खुबशे ते एक्सिडंट केसीस जाता आनी गाडयो ज्यो आहा त्यो एक्सिडंट जावन मारून वयता आनी तितूंतल्यान आमकां कळना. आयज ह्यो ज्यो जर आमी आमचे सीसीटीव्ही कॅमेरा जर थंय एलोकेट केले आनी जर जर एक्सिडंट जाला जाल्यार ती आमकां फाल्यां फायंड आवट करपाक मेळटा न्ही. ताका लागून बाकीचे हायर सेकंडरी ग्रावंडा कडेन थंय आमी केल्ले आसा, तशेंच कोर्टा कडेन आनी न्यू बस स्टँड जो आमचो आयज वाळपयचो जाल्लो आहा तेजे कडेन केल्ले आसा. ओके, टोटल कितले कडेन इन्स्टॉल करपाचें? टोटल आमच्या म्युनिसिपालिटी एरियेन आमी टोटल आयज एज पर कावन्सील डिसिजना प्रमाणे आमी 28 एलोकेटेड करपाचे केल्ले आसा आनी तितूंतल्यान प्रत्येक वॉर्डांनी एक 2-2, 3-3 कडेन आमी हे दवरलेले आसा.